फुडाऱ्यांच्या पुस्तकावेले वाचप. त्या दिसांनी जरा गांवचो दान कुळांतलो एक दादलो आसलो. ताचें नांव मानोआ. ताची पोतीन वांसटी देखून तिका एकूय भुरगें जल्मूंक नासलें. सर्वेस्पराचो दूत हे बायलेक दिश्टी पडलो आनी ताणें तिका म्हणलें, पळय, तूं वांसटी देखून तुका भुरगें बाळ ना, पूण आतां थावन बरीच चोत्राय दवरून राव. दाका रोस आनी लागता तसलो सोरो पिवू नाका आनी कांयच अपवित्र खावूं नाका, कित्याक तूं गोरबेस जातली आनी तुका एक पूत जल्मतलो. ताचे माथ्याक वाकोर लागचो ना, कित्याक त्या भुरग्याक आवयचे कुसव्यान थावन देवाक भेटयलोलो नाजारीत म्हूण पाचातली. फिलिस्तिनी लोकांच्या हातांतली इस्रायल पोटजेक निवारूंक तो सुरू करतलो. तेन्ना ती बायल ही खबर आपल्या घोवाक सांगूंक गेली. कोण एकलो देवाचो मनीस आतांच म्हजेशी आयलोलो. ताचें रूप देवाचे दुता सारकें. इतलो तेज भोवन तो दिसतालो. तो खंय तो आयला तें हांवें ताचे कडेन विचारूंक ना आनी ताणें आपलें नांवूय म्हाका उगडापें करूंक ना. पूण ताणें म्हाका अशें सांगलें, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली. आतांच थावन दाका रोस आनी लागता तसलो सोरो पिवू नाका आनी कांयच अपवित्र खावूं नाका, कित्याक आवयच्या कुसव्यान थावन मरोपर्यंत त्या भुरग्याक देवाक भेटयलोलो नाजारीत म्हूण पाचातली. ते उस्तोरेन एका पुताक जल्म दिलो आनी सॅमसन म्हूण ताका नांव दवरलें. तो भुरगो वाडलो आनी सर्वेस्परान ताचेर आशिर्वाद घालो. सर्वेस्पराचो आत्मो ताका चलोवंक लागलो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. म्हजी जीब सदांच तुजी स्तुती करीत आसा. सर्वेस्परा, म्हजें खडप जा, म्हाका आसरो दी. म्हजो किल्लो जा, म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें खडप, म्हजो किल्लो. देवा, म्हज्या नुस्त्याच्या हातांतलो म्हाका निबार. जबाब, म्हजी जीब सदांच तुजी स्तुती करीत आसा. दुनिया, तूं एकलोच म्हजो बरवंसो. म्हजे तोरणे पिरायेर तावन तुजेरूच म्हजो विस्वास. जल्मांतावन तुजेरूच पातयेवन आयला. आवयच्या कुसव्यांसून तूं म्हाका राखताय. जबाब, म्हजी जीब सदांच तुजी स्तुती करीत आसा. सर्वेस्पराचें बळ वाकाणीत वेतलो. तुजें सोद नाशिल्लें प्रमाणीकपण पोरगोट करतलो. देवा, म्हजे तोरणे पिरायेर तावन तूं म्हाका शिकयत आयल्याय. अजून पर्यंत तुजे उचोर्यांचें हांव वर्णन करीत आसा. जबाब, म्हजे जीब सदांच तुजी स्तुती करीत आसा. पोरसा मुखार खुणा करून दवरलोलें जेसीचें मूळ तूं. काळाव करिनासतना आमची सोडवण करूंक ये. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जुडेचो राजा हेरोड राज चलयतालो तेन्ना अभ्यासाच्या वांगडाचो जाकारायस नांवाचो
एक याज्ञीक आसलो. ताचे पोतिनीचें नांव एलिझाबेथ. ती आरोनाचे कुडयेची. चुकय नासतना दोनयाच्यो सगल्यो आज्ञा आनी उपदेश पाळून दोगांय देवाचे नदरे मुखार दवळबोंद आसलीं. एलिझाबेथ वांसटी आसली आनी दोगांय म्हातारे पिरायेर पावलोलीं देखून तांकां भुरगें बाळ नासलें. आनी अशें घडलें, आपल्या वांगड्याच्या पाळयेन देवा मुखार याज्ञिकाचें काम करीत आसतना सेवा धर्माचे चाली प्रमाणे ताचे सट पडलोली देखून धूप जळोवंक तो देव मंदिरांत भितर गेलो. धूप जळोवच्या वेळार सगलो लोक भायर रावन मागणें करतालो. धुपा वेदीचे उजवे कुशीक उबो आसलोलो एक देवदूत ताका दिश्टी पडलो. ताका पळोवन जकार्यास घाबरलो आनी थारा भियेलो. पूण देवदूतान म्हणलें, जकार्यास तूं भियो नाका, तुजें मागणें देवान मानून घेतलें. एलिझाबेथ तुजे पोतिनी थावन तुका भुरगो जातलो आनी ताका जुआंव म्हूण तुवें नांव दवरचें. तूं खुशाल जावन मुरगडटलोय आनी तो जल्मला म्हूण जायतीं जाणां खुशाल जातलीं. कित्याक तो देवा उजीर व्हड जातलो. सोरो आनी लागरें कितेंच तो पियोवचो ना आनी आपल्या आवयच्या कुसव्यांतूनच तो पवित्र आत्म्यान भरतलो. इस्रायलाच्या संस्थिंतल्यान जायते जाणांक दुनिया ताचे देवाशी तो परतून हाडटलो. बापायच्यांनी आनी भुरग्यांची काळजां मोगान एकठांवून खालती न्हय तांकां दोन बोंद मनशाची जाणवाय शिकोवंक आनी अशें देवाक पुरती एक परसा तयार करूंक तो एलिझाचें मन आनी सोकोत घेवन ताचे फुडें चलतलो. आनी जकार्यासान देवदूताक म्हणलें, हें खरें म्हूण म्हाका कशें गमतलें? तर हांव म्हातारो जालां आनी म्हजी पोतीन म्हातारे पिरायेर पावल्या. देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, देवाच्या फुड्यांत उबो आसा तो गाब्रिएल हांव. तुजे कडेन उलोवंक आनी ही बरी खबर तुका दिवंक म्हाका तुजेशीं धाडलां. ही म्हजी उतरां खणी जावनचो वेळ पावतोच तुवें ती सोत मानली ना देखून पळय, तूं मोनो उरतलोय आनी ह्यो वस्तू घोडो वेर तुज्यान उलोवंक जावचें ना. इतलें म्हणसर लोक जकार्यासाक रावतालो आनी पवित्र स्थानांत ताका येदो उशीर जालो म्हूण पळोवन अजाप जातालो. तो भायर येतोच ताचे लागीं उलोवंक ताच्यान नजो जालें देखून पवित्र स्थानार कसलें तरी दर्शन ताका मेळ्ळां म्हूण ती समजली. आनी मोनो उरलो म्हणटच ताचे लागीं कुरवांनीच तो उलोवंक लागलो. ताचे सुटयेचो दीस भरतोच तो परत आपल्या घरा गेलो. थोड्या दिसांनी एलिझाबेथ ताचे पोतीन गोरबेस जाली आनी 5 म्हयने ती भितरूच रावली. तिणें म्हणलें, हांवें मनशा मदें भोगलोलो बेमान म्हजे वयलो पयस करूंक देवान येवजिलां देखून म्हजें सवें ताणें अशें केलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणणी तुका क्रिस्ता. नियाळ जकार्यास आनी एलिझाबेथ उत्तर पिरायेक पावलोले काजारी जोडे भुरग्याचे देण्यांक आशेताले. देव ताचे मागणें आयकता आनी भुरग्याचे देणे जुआंव बातिसा फावो करता. ह्या जाणट्या बागिवून जोड्याचेर लक्ष घालुया. ती जुआंव बाप्तिसाची आवय बापूय. ती चुकोय नासतना सर्वेस्पराच्यो सगल्यो आज्ञा आनी फर्मावण्यो पाळटाली. ती देवाचे नदरे मुखार दवळबोंद आसली. तांच्या जिवितांत एकूच उणेपण आसलें, तांकां भुरगें नासलें. लोक एलिझाबेथीक वांसटी म्हणटाली. ती मागणें करताली आनी लोकांक मागणें करूंक आदार दिताली.
देव बासायता ते आपल्या सवें कशें घडटलें असलो दुबाव तांकां आसलो. मनीस कशीं तीं देवा लागीं खुणां मागतालीं. देव जकारायासाक मनो करता आनी ताका शिश्त आनी देवाचेर पूर्ण बावाट दवरूंक शिकयता. ती मानून घेतात देवान ताचे सवें व्हड दया दाखयली म्हूण. उत्तर पिरायेर पावलोली आवय बापूय जकारायस आनी एलिझाबेथ आधुनीक काळाच्या आवय बापायक एक व्हड नमुनो जातात. कश्ट, दूख आनी प्रश्न ना तसली एकूय आवय बापूय आसपाची नात. पूण जकारायस आनी एलिझाबेथ हांचे सारकें देवा मुखार वचप, पवित्र जिवीत जियेवप, लोक वायट नदरेन पाचारता तेन्ना तें दूख देवाक भेटोवप आनी एक ना एक दीस देव आपली येवजण आपल्या कुटुंबा सवें पूर्ण करतलो म्हूण विस्वासान रावूंक जकारायस आनी एलिझाबेथाचें उत्तेजन घेवया.